अशे उमेदवार घडटला. आमकां दुसरे पक्ष विशीं आदर आसा, सदांच आमी आदरान काम केल्लें आसा. मोगो पक्षान कोणाक तोडूं ना. भारतीय जनता पक्षान आमकां पायदळी तुडयले. 1999 आमकां पायदळी तुडयले. त्या नंतर हांवें तांकां हातभार लायलो, तरी आमकां 3 फावटी पायदळी तडयले. आनी आनी आमकां थंय आनी वचपाचें मनांत सुद्दां कोणाचें ना, कारण ह्यो गोश्टी शेवट खंय तरी एंड जावपाक जाय. आनी त्या खातीर आमी योग्य निर्णय योग्य वेळार घेतले. युती करून पायदळी तुडोवप खंयच्याय मनशाक हें बरोबर न्हय. बाकीच्यो गोश्टी सोड, सरकार आमी करून आमकांच सरकारांतल्यान भायर उडोवप ही दुसरी गजाल. सेंट्रल कमिटी डिसिजन हे पळय बसल्या रायट एंड लेफ्ट, तांकां विचारा जाय जाल्यार एज ऑन टुडे म्हाका दिसता ह्या बाबतींत आमी आजून बसून कांयच उलोवंक शकना. कांयच उलयला आनी आमकां भारतीय जनता पक्षाचेर म्हाका जर विचारची दिवची नाका. आमी 12 मतदारसंघांत आमी काम करता. 12 मतदारसंघांत जोरांत काम आसा. सो हो विशय म्हाका दिसता हांगाच आमी स्टॉप करया. कोणाकडेन ना डिसिजनां पार्लमेंटरी कमिटी पयलीं घेतली. कोणा भितर घेवपाचो, कोणा कितें करपाचो, ही सगळी जे अशे लोक आसा, लिडर आसा, लिडरांत जर पक्षांत घेतले जाल्यार आमकां आमची पार्लमेंटरी कमिटी तांकां सपोर्ट दिवपाचो, तांकां ती तिकीट दिवपाची, तांकां तो मतदारसंघ सोडपाचो, ही सगळी डिसिजनां पार्लमेंटरी कमिटी घेतली. आनी पार्लमेंटरी कमिटी घेतल्या नंतर एग्जिक्युटीव कमिटी कडेन ते येतले. आनी एग्जिक्युटीव कमिटीन ते पास जाले नंतर तुमचे कडेन येतले. चालू जाले. आनी तुमकां खबर आसा अनंत चतुर्थी नंतरूच फडणवीस गोंयां आयलो काय ना, हाजे वयल्यान ते